भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्पणांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. जेरोम्या प्रवाद्या पुस्तकांत 21 ओळी 5 आमकां म्हणटागी आपुरबेन सकाळीच्या वेळार आवयच्या कुसव्यान तुका रसच्या आदी तुजी म्हाका ओळख आसली. आवयच्या कुसव्यान रसच्या आदी तुका आज तुजी म्हाका ओळख आसली. तशेंच म्हणटा की तूं जल्मच्या आदी हांवें तुका पवित्र केलो. जल्मच्या आदीच हांवें तुका पवित्र केलो. आतां अपवित्रपणाची कितें सकत आमचे भितर जैत व्हरता कित्याक म्हणल्यार देवसराची कोथांतरा त्या खातीर म्हज्या मगाच्यान आमी बरें कितें वायट कितें सदांच समजूंक जाय. आनी हो आयताराचो दीस आज पवित्रपणान जियोंक मात्र न्हय की देवाक आराधना करूंक देवळांत वचून म्हणल्यार इगर्जेंत वचून त्या देवा अर्घ दिवंक त्या देवा स्तुती करूंक त्या देवा होगळसूंक आज आमकां तो दीस फावो केला. हांगा म्हणटा की आवयच्या कुसव्यान तुका रसच्या आदी तुजी म्हाका वळख आसली. तूं जल्मच्या आदी हांवें तुका पवित्र केलो. कित्या खातीर राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला. तुवें प्रॉफेट जायचे तुवें प्रवादी जायचे. प्रवादीचें काम कितें? देवाचे नदर लावचे देवाचो ताळो आयकोवचे आनी देवाच्या परजेक सांगचे. तशेंच तुज्या कुटुंबांत तूं एक प्रवादी तुज्या भुरग्यांच्या जिवितांत तूं एक प्रवादी ह्या प्रवादीन जावंक जाय. त्या खातीर आज मागया देवा म्हज्या कुटुंबांत म्हाका प्रवादी कसो विसल्या खातीर हांव तुका अर्गयता. त्या प्रवादपणाचे देणें आपणून घेवचे आमी म्हणल्यार म्हजी नदर म्हज्या देवाचेर म्हजे कान देवाच्या उतराक आज अत्रे घेवन रावूंक जाय. आमच्या मदें आसा फादर सुनील मनीस हे मागणे विधी ते चलोवन व्हरतले. जेजू क्रिस्त थंय मुगच्या भवन आनी बेणीनो ह्या सकाळीच्या वेळा आमच्या मागण्यांत आमी भाग घेवंक जमल्या आसतना आज भोव उत्तम दीस जावन आसा. आज आयतार आमी जेजूच्या पवित्र कुडी रक्ताचें फेस्त आमी आचरण करता. जेजूच्या पवित्र कुडी रक्ताचें फेस्त इंग्लिशान म्हळ्यार फिस्ट ऑफ प्रेशियस बॉडी अँड ब्लड ऑफ जीजस या कॉर्पस क्रिस्ती म्हणटा आमी.
वय मगच्या भवन आनी वेळीनो ह्या फेस्ताच्या दिसा आमी नियाळ करसो ध्येय जावन आसा ह्या संदेश जावन आसा जो हांव सोवांजेल अध्याय 6 ओळू 30 आनी 5 म्हण येत. तातूंत जेजू अशें म्हणटा, जॉन चॅप्टर 6 वर्स 35. तातूंत आमकां अशें पळोवंक मेळटा, जेजू तांकां सांगूंक लागलो, हांवूच तो जिवीत असो उंडो. म्हजे सरशी येता तो केदींच बुकेवचो ना. म्हाका सत मानता तो केदींच ताण येवचो ना. परतून आमी आयकुया, हांवूच तो जिवीत असो उंडो. म्हजे सरशी येता तो केदींच बुकेवचो ना. म्हाका सत मानता तो केदींच ताण येवचो ना. वैमगाच्या भवन आनी विणो ही उतरां हाच्या पयलें आमी आयकलां जावंक पुरो. जुआंवच्या वांजेलांत अध्याय 4 जेन्ना समारियाची स्त्री जेजूक मेळ्ळी आनी जेजू लागीं उलयत आसतना जेजून तिका म्हणलें आसा, म्हज्या लागीं येता तो केदींच ताण येवचो ना. आय एम द लिव्हिंग वॉटर. वय जेजू जावन आसा जिविताची झर जावन आसा. आनी जेजू लागीं कोण येता तो केदींच ताण येवचो ना. आनी आमी पळयता जेजू सांगली ही उतरां मोगाच्या भवन आनी विणो ताणें अक्रेच्या ह्या निमाण्या ब्रेस्तरा आमकां सर्वांक तें दिल्लें जावन आसा. त्या देखून लुकाच्या वांजेलांत अध्याय 20 आनी 2 आमकां पळोवंक मेळटा. लुकाच्या वांजेल अध्याय 20 आनी 2 वळू 19 आमी वाचचें जाल्यार अशें आसा, जेजू आपल्याशी सांग म्हणटा, ही म्हजी कूड तुमचे पासत दिवची, हे म्हज्या उडासाक करात. वय जेजू आपली कूडूच आमकां दिता. आनी तेंच सांपावलो बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 11 वळ 20 आनी 4 अशें म्हणटा, जे कितें सोम्या लागचें हांवें घेतलां तेंच तुमकां हांव दितां. सोम्या जेजून तो पराधीन जाल्ले ते राती उंडो घेतलो, देवाक अर्गां दिवन तो मोडलो आनी म्हळें, ही म्हजी कूड तुमचे पासत दिवची, हे म्हज्या उडासाक करात. तेच बरें जेवण तस ताणें काल्स घेतली आनी म्हळें, ही काल्स म्हज्या रक्तान तीर केल्लो नवो सल्लो. जितले फावटी ती तुमी पियेतात तितले फावटी ते म्हज्या उडासाक करा. कित्याक जितले फावटी तुमी हो उंडो घेतात आनी काल्स पियेतात तितले फावटी सोम्याच्या मरण तो येसर तुमी परगट करतल्यात. वैमगाच्या भवन आनी बेळिनो खंडीत जावनी जेजूचें मांस आनी रगत खातालो खंडीत जावनी बुकेवचो ना ह्या ताणेवचो ना. आनी जेजू म्हणटा आमकां, हांवूच तो जिविताचो उंडो, म्हजे सरशीन येता. वय आमी जेजूच्या सरशीन वचोंक आसा. जावंक पुरो सदां मिसांक आमी वेता, जावंक पुरो आयताराच्या मिसाक वेता, जावंक पुरो थोड्या गांवांनी शुक्राराच्या मिसाक आमी वेता. विविध आमकां टायमा प्रमाणे आमी त्या त्या जाग्याच्या सुवेत प्रमाणे आमी वेता. हांव सोमार पेटे म्हणल्या एका जाग्यार आसुल्लो, थंय सोमाराचें मीस चलतालें, तांकां सोमारा रजा आसतली. तशें लोक आमी मोगाच्या भवन आनी बेळिनो जेजूच्या पवित्र मिसांत आमी भाग घेता आनी जेजूचो उंडो आनी जेजूचें काल्स ह्या रगत आमी पियेता. आनी जेजू म्हणटा, जो कोण जिविताचो उंडो म्हजे सरशी येता तो केदींच बुकेवचो ना. कित्याक जेजून दिवचो आमकां नीज उंडो जावन आसा मोगाच्या भवन आनी बेळिनो. तशें जेजू आमकां म्हणटा, अक्रेक जशें जिवीत बापान म्हाका धाडला, बापा वरवींच हांव जियेतां. कितें म्हळ्यार जेजू जावन आसा आमचो नीज खरो देव. आज आमी ह्या फेस्ता वेळार जेजूच्या पवित्र उंड्याक, पवित्र मास रक्ताक आमी मान दिवया मोगाच्या भवन आनी बेळिनो. जितले फावटी आमी सेवता तितले फावटी आमकां खंडीत जावनी ताचे तावन आमकां बळ आनी घटाय मेळटा. वय जेजू म्हणटा, म्हजे सरशीन येया. वय आमी जेजू सरशीन वसाचे. कोणीच आमकां जाय आसली
बळबलायकी सकत एकवचपणू सांगातपणू दिवंक सकना बगार जेजू मात्र त्या देखून कष्ट त्याला न्हू म्हजे सरशीन येया म्हजें जू हाळू जेजू म्हणटा तशेंच आज जेजू आमकां आपयता म्हज्या सरशीन येया आमी जेजू सरशीन ह्या मोगाच्या भवानान विणू ह्या सकाळीच्या वेळा ह्या फेस्त आचरण करच्या संदर्भार जेजू आमकां आपयता जावं पुरो आमचे इश्ट मोत्र आमकां सांडून वचोंक पुरो जावं पुरो आमचे कुटुंबाचे आमकां सांडून वचोंक पुरो जावं पुरो आमचेच मोगाचे आमकां सांडून वचोंक पुरो पूण जेजू केन्नाय सांडून वचना कित्याक आमी पळयता बायबलांत जेजू ह्या संवसारांत आसता आसतना सगळ्यांक मेळ्ळो जे कोणाक प्रत्येक जण गरज आसली तांकां तो मेळ्ळो तांच्या सरशीन तो गेलो आनी जेजू मेल्ल्या उपरांत तो म्हणटा तुमी म्हजे सरशीन येया तशें म्हळ्यार आमी जेजू सरशीन वचूंक आसा आनी जेन्ना आमी ह्या मिसाच्या संदर्भार तसो उंडो आनी वायन आमी आचरण करता ह्या मिसांत ह्या संभ्रमता तेन्ना जेजू आमकां पळोवंक मेळटा आमी ह्या दिसांनी सबार पोवटी आमी इवकरिस्टीक मिरेकल आमी पळयलां वैमुगाच्या भवानान बिनो तोच जेजू ताचो उंडो आनी ताचें मान वास आमकां दिसता सतच हांव तुमकां सांगता जो कोण सत मानता सस्नीक जिवीत मेळटा कित्याक हांव जिविताचो उंडो वय जेजू जावन आसा जिविताचो उंडो जिवीत दिवचो उंडो मोगाच्या भवान आनी भयणीनो त्या देखून आमी सबार फूट ह्या दिसान आमी पळयलें हांव सबार जाणांच्या पयल्या कुमगारा गेलो कितली तयाराय कितलो संभ्रम कितलो संतोश थंय कित्याक म्हळ्यार जेजू त्या भुरग्याच्या काळजांत येता आनी पयले फावटी जेजू भुरग्याच्या काळजांत येता आसतना तो संतोश आमी पळयता त्या देखून जेजू म्हणटा हांवच तो सर्गींत हांव देंवन आयिल्लो जीव उंडो मेल्ल्यांचो उंडो न्हय जीव उंडो हो उंडो खाता तो सस्नाक जियेतलो संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दितां तो उंडो म्हजेंच मास वैमगाच्या भवानान बिनो जेजून आपणा खातीर कालतो केलो जेजून आपणा खातीर खाली केलो बापाच्या रावळ्यारांत आसुल्लो तो आमच्या खातीर ह्या संवसाराक आयलो तर मोगाच्या भवानान बिणीनो आज ह्या सकाळीच्या वेळा जेजूच्या पवित्र उंडो आनी मास ह्या फेस्तांत आमी भाग घेता आसतना हें आचरण करता आसतना उडास दवरया म्हजे सरशीन येता तो केदींच बुक्यो वचना तशें म्हळ्यार आमी जेजूच्या सरशीन वसाचे जो कोण म्हाका सत मानता तो केदींच ताणें वचना जेजूक आमी सत मानचे कित्याक जेजू सबार फावटी गूण करता आसतना त्या व्यक्तीक विचारता तूं सत मानताय गे हांव हें करूंक शकता म्हूण तूं पातयेताय गे हय मोगाच्या भवानान न्हू हो भावार्थ जेजू लागीं आमी दवरया कित्याक एवकारिस्तांत जेन्ना आमी भाग घेता आसतना जेजूचो उंडो आनी वायन आमी पळयता आसतना थोडे फावटी आमचो भावार्थ उणो जावंक पुरो हें खाली खाली दो उंडो आमकां दिसता आमच्या दोळ्याक पूण हो जावन आसा जिविताचो उंडो हो जावन आसा जिविताचो उंडो जेन्ना आमी हो जिविताचो उंडो सदांच सेवता जेन्ना आमकां पावट मेळ्ळ्या वर आमी जिविताचो उंडो सेवता आमी सस्नाक जियेता ह्या संवसारांत थोडो वेळ मात्र आमकां थंय एक राज आसा ताका म्हणटात सर्गराज आनी जो कोण हो जिविताचो उंडो सेवतात तो सस्नाक जियेता तर मोगाच्या भवानान बिणो ह्या सकाळीच्या वेळा त्याच जिविताच्या उंड्याक आमी अर्गां दिवया जेजून आमच्या खातीर ताचें खालीकरण ताचें सगळेंच खालीकरण आमच्या खातीर दिल्ल्या खातीर जेजूक आमी अर्गां दिवया बापाक आमी अर्गां दिवया पवित्र आत्म्याक आमी अर्गां दिवया कित्याक त्रिएक देवाचें फेस्त आमी आचरण केलें आनी आज आमी जेजूच्या पवित्र कुडी रक्ताचें आचरण करच्या वेळार खुर्सार म्हज्या खातीर आनी तुमच्या खातीर त्याच जेजून रगत वयलां तर येया आमी भावार्थान परतून आमी विचारणी करया हांवच तो जिविताचो उंडो म्हजे सरशी येता तो केदींच बुक्योवचो ना म्हाका सत मानता तो केदींच ताणेवचो ना म्हाका चनो आतां आमी देवाक अर्गां दिवन एक गायन गावया आनी 2 टेस्टिमनी आयकुया स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताचे
जेसूच्या माना खातीर हालेलुया गावन वर्सिया करून ताची स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया गीत गाऊन स्तुती करूया जेसूच्या माना खातीर हालेलुया गाऊन वर्सिया करून ताची स्तुती पातक्यासमोर ताणे केलं आमचे खातीर तो कुरसार मेलो पातक्यासमोर ताणे केलं आमचे खातीर तो कुरसार मेलो पातकातावन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्या तयार केलो पातकातावन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्या तयार केलो गीत गावन स्तुती करूया जेसूच्या माना खातीर हालेलुया गावन वर्सिया करून ताची स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया गीत गाऊन स्तुती करूया जेसूच्या माना खातीर हालेलुया गाऊन वर्सिया करून ताची स्तुती गीत गाऊन स्तुती करूया जेसूच्या माना खातीर हालेलुया गाऊन वर्सिया करून ताची स्तुती करून ताची स्तुती करून ताची स्तुती पहिली टेस्टिमनी सुजाता म्हणली बहीण इस्रायल थावन आपली साक्ष दिवंक आशेता सुमार 4.5 वर्सां थावन म्हजी इश्टीन एका घरा काम करतली ताका त्या घरा थावन सुटका जाय आसले त्या दळा आमी 3 थावन 4 वरांच्या पवित्र साक्रमेंताच्या विशेष आराधनांत भाग घेवन मागताले आनी तशेंच त्या घरा थावन सुटका मेळचे खातीर आमी सगळे प्रयत्न केले आनी ताच्या उपरांत सदांच मागणें करून तशेंच डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालून तांणी दिल्लें देवाचें उतर आमी सदांच मागोवन आसल्या आनी ताच्या उपरांत आतां त्या घरा थावन म्हज्या इश्टिणीक सुटका मेळ्ळ्या हे देवड उपकार केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजान थावन अर्गां दिता अर्गां तुका सोम्या जेसू अर्गां तुका सोम्या जेसू होगलाप तुका सोम्या जेसू होगलाप तुका सोम्या जेसू महिमा तुका सोम्या जेसू महिमा तुका सोम्या जेसू दुसरी टेस्टिमनी वेरोनिका म्हणली बहीण बॉम्बे थावन आपली साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हज्या व्हडल्या पुताक काजार जावन 4.5 वर्सां जाल्यार भुरग्याचे देणे फावो जावन वतले हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी तांणी म्हाका दिल्लें देवाचें उतर हांव सदांच मागोवन आसलें म्हज्या कुटुंबा सांगाता देवाचें उतर सदांच मागोवन म्हज्या पुताक आज एक बरें सोबीत चेडूं भुरगें देवान फावो केलां हे देवड उपकार केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजान थावन अर्गां दिता अर्गां तुका सोम्या जेसू अर्गां तुका सोम्या जेसू होगलाप तुका सोम्या जेसू होगलाप तुका सोम्या जेसू महिमा तुका सोम्या जेसू महिमा तुका सोम्या जेसू आतां आमी 5 बसवणे आमी विचारया ताच्या उपरांत 2 टेस्टमनी आतां आमी आयकुया Sirach chapter 34 verse 17 तो आत्मो उत्साहान भरता दोळे पळसळशे करता तो भलायकी जीवित आणि आशीर्वाद दिता Psalm chapter 9 verse 18
कित्याक गरजेवंतान तो ससनाक विसरना दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना Psalm chapter 100 verse 5 कित्याक सर्वेस्पर बरो ससनाक तकता ताचो मोग संततीचे संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण Psalm chapter 16 verse 8 सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालचो ना Psalm chapter 3 verse 4 हांव व्हडल्यान सर्वेस्पराक उलो मारता आपल्या पवित्र पर्वतांत तो म्हाका जाप दिता पयली टेस्टिमनी एकली भयण बेंगळूर थावन आपली साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हज्या मम्मीचे लेफ्ट हाताचे लिम्फ नोड्स काडिल्ले आनी त्या निमती लिम्फ ड्रेन जायनासले सडनली तिका इन्फेक्शन सुरू जालें आनी सगळो हातच दुखोवंक सुरू जालो ह्या वेळार ही दूख इतली कठीण जाली की तिका सोसूंक जायनासलें आनी ह्या वेळार डिवायन मर्सी टिमाक आमी पिटिशन घालें आनी तशेंच तांणी दिल्लें देवाचें उतर सदांच आमी मागोन आशिल्ले हांव तशेंच 3 ते 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या विशेष आराधना वेळार आमी दिंबेर पडोन देवा कडेन काकूळट विचारन मागलें आनी तशेंच थोड्याच दिसांनी आजाप म्हणल्यार बरी म्हज्या मम्मीच्या हाताक सगळी पेकोवणी लाभल्या ती आतां संपूर्ण हील जाल्या देखून आमी देवाक काळजान थावन अर्गां दिता अर्गां तुका सोम्या जेजू अर्गां तुका सोम्या जेजू होगळाप तुका सोम्या जेजू होगलाप तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू दुसरी टेस्टिमनी फातिमा म्हणली एक भयण गोंयांत थावन आपल्या भयणीच्या नातवाची साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हज्या भयणीच्या नातवाक ताच्या भुजार ताच्या गळ्याचेर आनी तशा ताच्या तोंडाचेर गरम च्या पडल्ली आनी ताका सोड हुलपातालें आनी तो मस्त रडतालो धाकटेरान गूण जावंक 6 म्हयने लागता म्हणून सांगलें त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर हांव सदांच भावार्थान आनी भरवशान मागोन आशिल्लें आनी तशेंच 6 म्हयन्यांनी ताच्या पयलेंच ताका बरी भलायकी देवान फावो केल्या आनी तो आतां कंप्लीट गूण जाला येद्या व्हडल्या उपकारा खातीर हांव देवाक काळजान थावन अर्गां दितां अर्गां तुका सोम्या जेजू अर्गां तुका सोम्या जेजू होगळाप तुका सोम्या जेजू होगलाप तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू मगाच्यानू एक घडी आमचे दोळे धांप्या ह्या सकान आपुरबायन शिकोवन दिला आज आमी मागया बापा तुका आमी अर्गां दिता आसतना ह्या भागी दिसा खातीर तुका आमी स्तुती करता आसतना बापा आमी हाता घाल्ली कामां ती पोंता पावय ह्या दिसा पवित्रपणान जियोंक म्हाका करपा लाभय म्हज्या भुरग्यांक एक बरी देख दिवंक हे खरो बापाय एक खरी आवय जावंक म्हाका करपा लाभय तशेंच मागता बापा म्हज्या जिवितान पवित्रपणान जियोंक आज म्हाका आदार दी बापा आज मागता कोणी कश्टांत आसा दुकान आसात आज समस्येक सांपडला तांकां वचून बुजोवंक आज म्हाका करपा लाभय म्हज्याच घरा बसच्या बदला हे 2 जाणां पिडेस्तां भेट दिवंक तांकां बुजोवंक आज म्हाका वर्त्या देणान बर जावं हर एक आयतारा म्हज्या जिवितांत गंमतकायेन कुशालकायेन हांव जिवनच्या बदला मागता हांव आमेन मोगाच्यानू प्रत्येक तन देवाक आमी अर्गां दिता आसतना फाल्यां दनपाराच्या लायव्ह म्हणल्यार सोमारा दनपाराच्या लायव्हाचेर चड जावन वापारीच्या विशयांत याजक आपुरबायन शिकोवन दिवन आराधन ते मुंदर व्हरतले त्या खातीर तांचो जण एकली दनपारां 3 ते 4 दैवीक तेर्सांत आमी भाग घेवया तशेंच म्हज्या आज दनपारां 3 ते 4 विशेषतेन कुटुंबां दरा जण एकल्यां खातीर मागणें तुमकां कळीत आसल्या प्रमाणेच कित्याक म्हणल्यार दैवीक तेर्सांत चड जाण कुटुंबां खातीर मागया
कित्याक कुटुंबांत जायती इराराय बेजाराय असतात काय आसा तशेंच मागण्यांत एक जावया माग्या आनी माग्या आमी 100% घेतल्या खाली ग्रेस काय मात्र न्ही त्या पवित्र आत्म्याची दैवीक देणे आमेन. आज तुमचो दीस एक बेसांव असो आशिर्वाद असो कृपेस जावं दी. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. पयली टेस्टमनी. मोनिका साल्डाना म्हणली बहीण पुणे थावन आपल्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या घोवाक ब्रेन स्ट्रोक जाल्लें. हांवें डिवायन मर्सी टीमाक पिटिशन घालें आनी तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें आनी हांव तें सदांच मागोन आशिल्लें. 3 थावन 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार हांवें मागलें. म्हज्या घोवाक हॉस्पिटलांत बेगीनच पेकोवणी मेळोवन दी म्हणून हांव मागोन आशिल्लो. ताका आमी एमर्जन्सी आस्पत्रेक व्हेलें आनी आतां तो बऱ्यांतल्या बऱ्या मेडिकेशनांत बरो जावन आसा. जेजून हें आजाप म्हज्या घोवाच्या जिवितांत केल्ल्याक ताका हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सुमया जेजू, अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सुमया जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू. दुसरी टेस्टिमनी. एकली बहीण बॉम्बे थावन आपल्या आंटीची टेस्टिमनी दिवंक आशेता. तिका पांयाक एक घाई जाल्लो आनी घायातावन उदक येवन सुरू जालें. दाक्तेरा लागीं दाखयतना तिका एडमीट करीचें पडलें. रिपोर्ट पळयतना अशें कळ्ळें की घाय गूण जायनातलो कित्याक म्हळ्यार ताका हाय डायबिटीस आशिल्लें. ताच्या उपरांत आमी मागूनच आशिल्ल्या हो घाय पेकानातलो. डिवायन मर्सी टीमाक आमी पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर आमी सदांच मागोनूच आशिल्ल्या. ताच्या उपरांत ताचो सगळोच घाय गूण जाला आनी तो आतां बऱ्या भलायकेंत आसा आनी चलोंक शकता. येदें व्हड उपकार केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजांत थावन अर्गां दिता. अर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू. तिसरी टेस्टिमनी. एकली बहीण बॉम्बे थावन आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजें काजार जावन 8 वर्सां जालीं पूण म्हाका भुरग्यांचें देणें प्राप्त जावन नातलें. हांवें मस्त ट्रिटमेंट केलें पूण सगळें अनसक्सेसफूल जालें. ताच्या उपरांत हांवें डिवायन मर्सी टीमाक पिटिशन घालें आनी तांणी म्हाका भुरग्याच्या देण्या पासत देवाचें उतर दिलें आनी हांव तें आनी म्हजो घोव सदांच वाचूनच आसल्या. भावार्थान आनी भरवशान आमी तें वाचलें. दिंबी घालन रडोन आमी भुरग्यांच्या देण्या पासत मागोन आसल्या. म्हाका थोड्याच दिसांनी नॅचरल प्रेग्नन्सीची खबर मेळ्ळी आनी आतां हांव 6 म्हयने गुरवार आसा. देवान म्हज्या जिवितांत केल्ले येद्या व्हडा उपकाराक हांव आभारी जावन आसा आनी ताका काळजांत थावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू. चवथी टेस्टिमनी. एकलें भुरगें आपल्या बापाय विशांत गोंयांत थावन टेस्टिमनी दिवंक आशेता. तें म्हणटा, म्हज्या डाडाक हार्ट स्ट्रोक जाल्लें आनी ह्या वेळार आमकां कितें करचें म्हणून कळीत नातलें. आमची आर्थीक परिस्थिती बिगडली आनी आमच्या कुटुंबांत दुबळीकाय आशिल्ली आनी ह्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी टीमाक पिटिशन घालें आनी तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें आनी हांव तें सदांच रिपीट करून मागोन आशिल्लीं. आनी ह्या वेळा देवान आमच्या जिवितांत व्हडलें आजाप केलें आनी म्हज्या डाडाक ताणें गूण केला. येदें व्हडलें उपकार केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. पेकोवणी लाभयल्ल्या देवाक काळजांत थावन दिनवासतां. अर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू.